दीस बुधवार, एप्रिलाची 8 तारीख 2026. पयलें वाचप धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 3 वळ 1 तावन 10 पर्यंत. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारां उपरांत 3 वरार जातले त्या मागण्याक देवाळाक वताले. तवळ जल्मतावनूच थोंटो आशिल्ल्या एकल्याक उखलून व्हरताले. देवळाक वेताल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दारवाटो म्हणटात त्या दारवाट्या सरशीं दिसपट्टें ताका हाडून दवरताले. पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतात तें पळोवन ताणें तांचे लागीं भीक मागली. पेद्रू आनी जुवांव दोगांय ताका पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हणून पेद्रून ताका म्हळें. तवळ तो थोंटो आपणाक कांयपणी मेळटलें म्हणून चिंतून दोळे वाटारून ताका पळोवंक लागलो. तेदवां पेद्रून ताका म्हळें, रुपें आनी भांगार म्हज्या लागीं ना, पूण जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हातान धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयाच्या पावलांक आनी गांठयांक बोळ आयलें. तो सट्टकन उठोवन उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगाता देवळांत भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वर्णिता ते सगळ्यांनी पळयलें. देवळाच्या सुंदर दारवाट्या सरशीं बसतलो तो भिकारी होस्सू म्हणून लोक ताका वळखलो. ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी आजाप पावले. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन 105 1 तावन 2 3 तावन 4 6 तावन 7 आनी 8 तावन 9 पर्यंत. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. सर्वेस्पराक वाखणा, ताचें नांव हर्सिया. पर्जामदें ताची कार्यां परगट करा. ताका तुमी गितां गाया. ताची होगळीक उसारा. ताची सर्व महत्कार्यां वर्णिया. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. सर्वेस्पराचो आनी ताच्या पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. ताच्या साकरा अब्राहमाच्या भुरग्यां वेळानो, ताणें विंचून काडलेल्या इस्रायेलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटात तोच आमचो देव. ताची विधी नियमां अख्ख्या संवसारार चलतात. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. ताणें केल्ल्या भासावण्याचो 1000 तकले पर्यंत. ताणें केल्ल्या सोल्ल्यांचो सदांकाल ताका उगडास आसा. ताणें अब्राहमासोवें केल्लो करार, इजाकाक सपूत घालून दिल्ली भास तीच ती. श्लोक. सर्वेस्पराक सोदतल्यांची काळजां संतोष भरीत जावं. उद्गार. आलेलुया आलेलुया. दीस हो आयसो सर्वेस्परान केल्लो. संतोष उल्हास तर आमी पावया. आलेलुया आलेलुया. शुभ वार्ता. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 26 वळ 13 तावन 35 पर्यंत. जेजू जीवन जाल्ल्या त्याच आयतारा दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आशिल्ल्या एम्माउस नांवाचे हळ्ळेक पैण करून वताले. घडिल्ल्या सर संगती विशयांत ते एकामेका उलयत आशिल्ले. अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वता आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना.
तांचे दोळे बांदिल्ले बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसले संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लिओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी घेते? ह्या दिसांनी ते घडलेल्यो संगती तूं नेणाय? जेजून विचारले, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजराना विशांतलो. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचे फर्माण दिवच्याक धर्म दिलो आनी ताका खुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवण हाडटलो तो होस्स म्हणून आमी भरवसून आसल्या. इतलेंच न्ही, आनी आतां हे सगळे घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकातूंक केले. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधीसरशी गेल्ल्यो, पूण ताची कूड ताका मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टीक पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हणून सांगले म्हणालो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधीसरशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगिल्ले बरेंच तांकां मेळ्ळे, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगले, तुमी कांयच समजणीनातले. प्रवाद्यांनी सांगिल्ले सगळे सत्मानूंक कितले पाटी तुमी? क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगचे आदीं हे सगळे सुसची गरज आसली न्ही? उपरांत मैजे तावन सुरू कर सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशांत बरयलां तें ताणें तांकां विवरून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचोंक जाय ते हडलेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें. पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस पडटलो. देखून तो तांचे सांगाता रावंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गान दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुकलो ना पैंच जालो. थवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटताले न्ही? तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. थंय 11 जण आनी तांचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणाले, सोमी खरोच जिवंत जाला. सिमोंक तो दिश्टीक पडला. तवळ वाटेर आपणा घडिल्ल्या संगती विशांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हें, वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. आयचे सुवार्तेंत क्लिओफास आनी सांगाती एम्माउस वाटेर आसतना एका सणे जेजू तांकां सांगात दिता आनी तांचे लागीं उलोवंक सुरू करता. जीवन जेजू तांचे सांगाता समकता उलयता तरी ताचे विशांत तांकां कळीत नातिल्लें, कित्याक तांचें गुमान न्ही जीवन जेजूचेर, बगार खुर्सार मेल्ल्या जेजूचेर आसलें. ते एम्माउस पावतना रात जाल्ली. देखून जेजूक तांचे सांगाता रावंक ते आपणे दितात. अशें जेवणा वेळी जेजून उंडो घेतलो, अर्गान दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. त्या वेळी तांचे सांगाता हे दोळ पर्यंत आसलो जीवन जेजू म्हणलें सत ते वळखूंक पावले. कित्याक हांगासर उंडो मोडटना निमाण्या जेवणार जेजून कितें केल्लें ताचो उडास शिसांक आयलो आनी ते जेजूक पारखूंक शकले. क्लिओफासांनी सांगाती कशें जेजूक तांचे सवे वाट चलतना ताची वळख धरूंक शकले नानगी, तशेंच आमी जायते फावटी जिवितांत जेजूचें हाजरपण भोगूंक शकना. जिविताच्या सुखा संतोषांत, कश्टा आकातांत, पिडे शिडेंत जेजू आमचे बगलेर आसा म्हणून आमी पात येता तरी
थोड्या फावटी बरवूस ओसांडून एक सुरपोण आनी निराशेच्या सागोरांत आमकांच बुडयता. देखून जिविताच्या हर एक घडये सौम्या सुसंगात वळखून घेवन आनी ताचे सावळेन जियोंक ताचो आदार मागया.